हे आमचें चापोली धरण उदकाचें लेवल तुमी पळोवपाक शकतात। ऑथॉरिटी सांगता भिवपाची गरज ना, पूण लोकांक उदक पिवपाक मेळना म्हणटच लोक ऑटोमॅटीक भितात। ऑथॉरिटी म्हणटा भिवपाची गरज ना, काही लोक म्हणटा न्हावपाची गरज ना, फक्त उदक पिवपाक मेळ्ळ्यार पुरो। अशें जर करत जाल्यार गोंयकारान खंय वचपाचें आनी कोणाचें तोंड पळोवपाचें। नळाक खंय उदक कमी वारो चड येता, तरी आसतना गोंय आमगेलें म्हणून लोक ओगी रावतात। पूण हाचे फुडें खंय तरी बोवाळ करचो पडटलो, कारण ही जर डॅमाची परिस्थिती जाली आनी भायले लोक भरपूर जर गोंयांत येवपाक लागले जाल्यार गोंय राम भरोसे जातलें आनी आमी मात कोणाल्या तोंडा पयस रावचें पडटलें। कारण अतिथी देवो भव जाल्ल्यान पयलीं भायले लोक येतात तांकां उदक आनी उरल्यार खंय आमकां। चावडी काणकोण गोवा हें चापोली धरण आनी चापोली धरणाचें उदकाचें लेवल बरेंच डावन जालां। पयर लोलये पंचायती ग्रामसभा जाली आनी ग्रामसभेक विशय आयिल्लो तो म्हणल्यार दापट म्हणटा एरियेक 49 विला येतात आनी सगळे भायले लोक ते विला घेवपाचे अशें आयकता। आनी एक वाटेन उदकाचें लेवल डावन जात आसा, गांवच्या लोकांक एक वरा वयर उदक मेळना जाल्यार विला आयल्यार ते उदक खंयचे दितले आनी आमकां खंयचे दितले। सांगपाचें म्हळ्यार एक काणकोणाक खरें म्हळ्यार एक बरी दुखाची गोश्ट ही, कारण ह्या डॅमाची परिस्थिती पळयली न्ही म्हाका दिसना हें माय पर्यंत उदक पावतलें अशें। समज पावस जर पडना न्ही जाल्यार आमकां दिसता आमी बांयचें उदक काडूं पडटलें। आनीक जशें तुमी म्हणलां तें काणकोणाक खुबशे प्रोजेक्ट हाडूं सोदता, खास करून आतां आमच्या ग्रामसभेक एक प्रस्ताव दवरलो 49 विलाज, आनी ह्यो 49 विला समज बांदल्यो जाल्यार तांकां उदक खंयच्यान दितलें हो म्हाजो एक मोठो प्रश्न। कारण जी टांकी आसा धापटान त्या टाकयेच्या 25 मिटराचेर हांव रावतां आनी आमकां दिसा फक्त 2 तास उदक येता। आनी समज भायले लोक येयलो, जे विला आयल्यो तांकां 24 तास उदक, जाल्यार हें कशें संभव जाता? म्हणून हांव अधिकाऱ्या कडेन मागतां की तुमी आमच्या लोकांक पयलीं ह्यो सुविधा दिया, 24 तास उदक करा किंवा 12 तास करा आनी मागीर दुसरी हांकां हाडपाचें पळया। हातूंत एक मोठो पॉलिटिशियन खंय ही जमीन घेतल्या आनी ते विला बांदपाक सोदता। एक वाटेन ते फिल्म सिटी हाडूंक सोदतात, फिल्म सिटी आयल्या म्हणटा ते 1,500-2,000 त्या वाटेन लोक जातलो। ह्यो विला 49 म्हणल्यार एक 5 लोक धरल्यार 200 लोक सुमार येतलो। आनीक गांवच्या लोकांक उदक दिनासतना हांगा उदक दितले अशें दिसता तुमकां? सद्याक परिस्थिती अशी आहा, आमकांच उदक सारकें मेळना। खास करून आतां पोळ्या सारके पोळ्या वाठारान टँकरान उदक घालता। लोलये समज पेड्यां समज थंय लोकांक उदकच मेळना। पायपलायन आसा पूण अजून पायपलायनीक सारकी उदक येयना, येता तें कमी प्रमाणांत येता। आनी हांव जो टांकये लागीं रावतां म्हाकाय पळय उदकाचे त्रास आहा, जाल्यार हांकां कशें दितले? आतां खंय तरी काणकोणकारांक टार्गेट करूंक सोदता दिसता? हय, निश्चित रुपान काणकोणकारांक टार्गेट हे, कारण कितें आसता, ह्यो सुविधा नासतना हे प्रोजेक्ट कशे कशे हाडपाचें स्वप्न पळयता म्हाका समजना। आतां सायडीच्यान आमगेले कर्नाटक गोंयच्या कितल्याशा पटींनी व्हडलें आसा, पूण थंय तशे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येनात। थंय दोंगर कापतात, बाकीची सगळी सामान दवरला कर्नाटकाक। जाल्यार फक्त हें गोंयांत दोंगर कापप, मेळटा तितली रस्ते करप, मेळटा त्या लोकांक विला बांदून दिवप, हाजे बद्दल पयशां लागून हें चल्लां काय डेवलॉपमेंट? ना, तुमी पळयलां कितें, गोंय म्हणल्यार एक टुरिजम स्पॉट आनी टुरिजम स्पॉट म्हळ्यार भायल्या लोकांक अशें दिसता कितें आमी थंय कितें जागो घेवचो, पूण ग्रावंड रियलिटी कितें आसता लोकांक त्या लोकांक खबर उरना। पूण हे आमचे जे आसात, आमचे जे खास करून जे निवडून हाडलेले ते आसात, ते लोकांक एक रॉंग इन्फॉर्मेशन येता कितें ना गोंयांत इतली जमीन आसा, तितली आसा, उदक आसा, सगळें आसा। सो हें पयलीं क्लियर करपा जाय। हालींच हांव एक न्यूज पळयतालो, दिल्ली एक हें चलता, कसलो तरी एक फेस्टिवल चलता आनी थंय एक स्टॉल घायला आनी गोंयची जमनीच्यो थंय एक स्टॉल घायला, म्हळ्यार गोंयांतली जमीन आसा। हांव म्हणना ते जमीन कशी दिता, खंयच्यान दिता म्हूण, आनी पर्यावरणाचेर तांचो कंट्रोलूच ना। ह्यो कुमुलदादी जमनी आसा पळय, त्यो खंयच्यान तरी गोलमाल करून विकपाच्यो काही कुमुलदादीचे षडयंत्र आसा आनी ताका लागून ही भायर एड वता काय म्हण की लाखोनी स्क्वेअर मिटर जमीन आमचे कडेन आसा ती फक्त गव्हर्मेंट आनी कुमुलदार आसा, ती जमीनूच विकपाक सोदता काय?
हय पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसना कितें, पूण कांय जे कोमुलदादीचे मेंबर आसात तेणी मातशें लक्ष दवरपा जाय, कित्याक ही तांची ते राखणदार खरें म्हळ्यार तेमी ह्या जमनीचेर राखण करपा जाय. आनी हे अशें कोण मिस इन्फॉर्मेशन म्हळ्यार रॉंग इन्फॉर्मेशन जे भायर घालता न्ही तेजेर ताणें आमी कारवाई करपा जाय, जे कोमुलदादी मेंबर आसा तेणी. चावडेचें हें चापोली धरण, चापोली धरणाचें लेवल जें आसा तें लेवल बरें डावन जालां आनी 30 दीस भितर जर पावस पडलो ना जाल्यार लोकांक मेजून मापून उदक पिवचें पडटलें. पूण आयज गोंयांत व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येतात, पूण हे प्रोजेक्ट आमच्यान झेलपाक जातले काय कितें हाची स्टडी ना. काही पॉलिटिक्स लोक आसात तांकां खबर आसा की आमी सद्या निवड आयल्यात, फुडले फावटी निवड येवपाना, ताका लागून चंदा भरपूर करया आनी ताका लागून गोंय विकपाक काडला काय कितें म्हूण लोकांक प्रश्न. एक वाटच्यान उदकाची टंचाई, गव्हर्मेंट ऑफिसान गेल्यार लोकांली कामां जायनात, लोक वळवयटात, ह्या वाटच्यान त्या वाटच्यान पासय मारत रावतात, उदकाक लागून त्रास काडटात, एक एक पाटी एक एक दिसा न्हायनाच रावतात. पूण खंय तरी काणकोणाक व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट काडपाक, विला हाडपाक, फिल्म सिटी, IIT, NIT सारके व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडप, आनी ते बी खंय जी कुमुलदादीची जमीन विकपाक जायना ती गांवकाऱ्या खातीर दवरल्या. आनी कायद्यान स्कूल बांदतलो किंवा हॉस्पिटल जाल्यार 1 लाखाच्या वयर जमीन दिवपाक येना. ही जमीन व्हडले व्हडले प्रोजेक्टाक दिवपाक सोदतात, कायदे धाब्याचे दोन, हे सगळे षडयंत्र चल्लां आनी ताका लागून आतां लोक बेजारल्यात. लोक म्हणटात भीक नको कुत्रा व्हरा म्हूण. गोंय ज्या पद्दतीन विकपाक काडलां तें जर पळयत जाल्यार कर्नाटका, महाराष्ट्रा येदे व्हडले आसून सुद्दां 5% ते विकूंक सोदनात. पूण गोंयांत 95% विकपाचो सिलसिला चालू आसा आनी अशें जर करत जाल्यार गोंयकाराचें अस्तित्व ना जातलें, गोंयकार सोंपतले. आयज आमी गोंयांत पयलीं कोंकणी उलयताले, आमकां हिंदी म्हणटा ती कळत नाशिल्ली, पूण आयज असो प्रॉब्लम जाला की काणकोणा सुद्दां जर आमी येत जाल्यार हिंदी उलयता, भाई साहब इसका रेट कितना है, भाई साहब एक चाय लाओ, ही परिस्थिती आमचेर आयल्या. आनी अशें जर गोंय विक्रेक जर काडत जाल्यार आमी कोंकणी मराठी विसरून खंय तरी हिंदी फाटल्यान धांवचें पडटलें काय कितें आनी आमचें अस्तित्व काबार जातलें काय कितें म्हूण आतां लोक उलयतात. त्याच बरोबर लोक मागतात सरकारा कडेन, उदकाची टंचाई आसा, गोंयकारांक रावपाक गोंयांत जमीन ना जाल्यार तुमी भायल्या लोकांक हाडून गोंय विकपाक नाकात, जाल्यार हाजो परिणाम निश्चित येत्या इलेक्शनाक जातलो अशें आतां लोक उलयतात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.